pleasure to welcome you all to the inaugural function of laying the foundation stone for our new school parking area. So on this occasion we have with us, we are truly honored to have among us today MLA Sir Kedar Naik, Sir Sandeep Bandurkar, Member of Jilla Panchayat, Mrs. Shrita Subhash Pendekar Ma'am, Sarpanch of this Panchayat, Mrs. Deputy Sarpanch Shruti Chodankar Ma'am, and Mr. Subhash Pendekar, Member and ex-Sarpanch of our Panchayat, and Mrs. Sangeeta Bhosle, Panch Member of this Panchayat. Good morning everyone. We Pragati High School, Veria, Angasa, and actually laying of the foundation stone. We others करल्या आणि अगेन्स्ट opportunity में किसन शिक्षा संस्थान हांगा हे स्कूल आसूं नाजाल्यार दिल्लीचे स्कूल आसूं की आमकां 4-5 फावटी तरी हांगा येवपाक आणि आयच्या ह्या अनेकदा म्हणजे इलेक्शन जावच्या पयलीं अनेक ही ऑपॉर्च्युनिटी आयज मेळिल्ली आसा. आमच्या वांगडा ह्या फंक्शनाक आमच्या मदीं आमचे बेस काँग्रेस जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई, आमची गांवची सरपंच सुष्मिता पेडणेकर, पंचायत मेंबर डेप्युटी सरपंच श्रुती, पंचायत मेंबर संगीता, उमेश, झेवियर, सुभाष पेडणेकर, तसोच तो आमचो एक सरपंचूय आसा, आमचे मित्र आणि या स्कूलाचे चेअरमॅन प्रकाश कलागुडकर, सगळे त्यांचे कमिटी मेंबर्स, स्कूलाचे प्रिन्सिपल तुळशीदास हळदणकर सर, सगळे टीचर्स, नॉन टीचिंग स्टाफ, माझ्या भावना आणि भयणीनो आणि प्रेस मिडिया. खरें बरें दिसता की संदीपबाईचे स्कूल जालेंच पण आमच्या गांवचे स्कूल आणि हेजो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा हो बिल्ड करपाक लागून, बरो करपाक लागून, आमच्या भुरग्यांक हांगा बरो क्लासरूम मेळपाक लागून, बरें सरावंडींग मेळपाक लागून, बरें शिक्षण मेळपाक लागून म्हाका दिसता जशें सांगलां प्युरिफायर जावं, स्मार्ट बोर्ड जावं, स्पीकर जावं, पेवर्स जावं, म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट जावं, ही कंटिन्युअसली जे जाता तितले आमी ह्या स्कुलाक केलेले आसा. जिल्हा पंचायत मेंबर म्हाका दिसता 2.5 वर्सां भितर प्रकाश भाईनी सांगलें, सरपंचानी सांगलें 2.5 वर्सां भितर मॅक्झिमम काम आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई हांच्यानी केल्लें आसा. सो एक करून आमी आमच्या गांवांत इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयतात, पूण सगळ्यांत हांव म्हणटा की स्कुलाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर, कित्याक आमची विलेजांची गांवांची जी स्कुलां आसा ह्या स्कुलांक स्ट्रेंथन करपाक आमी आमच्या सगळ्यांचें कर्तव्य, एज अ पॉलिटिशियन हांव आसूं, जिल्हा पंचायत मेंबर आसूं, जावं आमची पंचायत आसूं, आनी म्हाका दिसता तें आमी ह्या 5 वर्सां दाखयल्लें आसा. म्हणजे मॅक्झिमम ज्या ज्या स्कुलांनी आमकां उलो मारला, ज्या स्कुलांनी आमकां सांगलें, रिक्वेस्ट केला की तांकां कितें जाय, तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं जावं ते आनी कितें इन्स्ट्रुमेंट आसूं जावं आनी कितें तेंची रिक्वेस्ट आसूं, तेंचे एन्युअल फंक्शन्स आसूं जावं कितें फायनान्शियल हेल्प आसूं, त्या सगळ्या हितून आमी एक टीम वर्क म्हणून आमी सदांच आमच्या स्कुलांक सपोर्ट करीत आयिल्ले आसा. आनी वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक शहरांत जी स्कुलां आसता तांकां फंडींग बरें आसता, सगळे कडेन हें आसता, पूण गांवांतली स्कुलां ही सामकी इम्पॉर्टंट आसता. कित्याक गांवांतली स्कुलां, गांवाचे जे भुरगे आसा हे मिडल क्लास आसता आनी तांकां म्हणजे व्हडलोसो गांवाच्या स्कुलांक व्हडलोसो इन्कम वचना. सो ताका लागून आमी सगळे पॉलिटिशियन आमचें कर्तव्य आसा की ही स्कुलां आमी तांकां सपोर्ट करपाक जाय, ही स्कुलांची जी हें आसा आमी स्ट्रेंथन करपाक जाय, जें करून बरें शिक्षण आमच्या गांवच्या भुरग्यांक मेळचें. ह्या स्कुलांतल्यान म्हाका दिसता कितलेशे भुरगे संदीपाईन सांगलां आपूण शिकला जालेंच, पूण ह्या परिसरांत आमच्या वेऱ्या गांव आसूं, निल्ला गांव आसूं जावं सरावंडींग सगळीं गांव आसूं, म्हाका दिसता कितलीशींच भुरगीं शिकले आनी व्हडल्या व्हडल्या पदांचेर पावले, डॉक्टर्स जाल्या, सायंटिस्ट जाल्या,
आणि तेकाच लागून हे स्कुला आमी सपोर्ट करपाची गरज आसा. आमचे फुडल्यान बसलेले हे स्टुडंट आसा, आमकां दिसता हे सुद्दां फुडें वचून डॉक्टर जावचे, इंजिनियर जावचे, डिफेन्सान वचचे, आपलें नांव भरपूर करचें. सो हेका लागून हेच्या फुडें सुद्दां आमच्या चेअरमॅनान सांगलां की आमचे कडेन जें काम स्कुलाक लागून करूंक जातलें तें आमी जरूर करतले. सुष्मिता मॅडमीन सांगलां तशें की आमी एक टीम वर्क म्हणून काम करता आनी टीम वर्क म्हणून काम करता आसतना हांव जिल्हा पंचायत मेंबर आनी पंचायत जी कामां आमचे कडेन आयिल्लीं आसा तेजे रिक्वेस्ट आमचे कडेन आयिल्ले आसा आमी फुडें व्हरत आसा. आनी हें करता आसतना आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजो भरपूर आमकां साथ मेळटा. आमचो सरकार म्हणून आमकां तेंचो भरपूर साथ मेळटा. आमचे मिनिस्टर आसा तेंचो आमकां भरपूर साथ मेळटा, जे करून इन्फ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करपाक आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां बरें पडटा. आनी एकदां तुमकां आश्वासन दिता की हेचे फुडें सुद्दां कितें लागतलें स्कुलाक लागून जावं आमच्या भुरग्यांक लागून तें आमी सदांच करीत येतले, जे करून आमचे स्कुलां म्हणटा ते स्ट्रेंथन जातली आनी आमचे भुरगे तुमकांय हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी बरें शिकपाक जाय, तुमी ह्या स्कुलाचें नांव वयर पावोवपाक जाय. तुमच्या पॅरंट्साचें नांव, तुमच्या टिचर्साचें हें आसा, तुमचे एफर्ट्स ते घालता तुमकां शिकोवपाक लागून हे तुमी सर्टिफाय करूंक जाय. तुमी एक सक्सेसफूल फुडें वचून सिटीजन जावंक जाय. आनी हें करता आसतना तुमकां सगळें ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां काबार करता. थँक्यू. खरंच बरें दिसता ह्या स्कुलाचें काम कितें काम हातीन घेता काम करपाक बरें दिसता. कारण ह्या स्कुलांत हांव स्टुडंट आसलो, ह्या स्कुलांत हांव शिकलां आनी ह्या स्कुलांत शिकल्या उपरांत आयज जो हांव आसा हे हांगासर शिकूनच हांव फुडें पावता आसा. आनी जेन्ना जेन्ना ह्या स्कुलांत कितें काम करपाक म्हाका मेळटा, संदी मेळटा, तेन्ना खूब एक आनंद जाता. पडल्या प्युरिफायर दिलो, स्मार्ट बोर्ड दिलो, मागीर आमचे म्युजीक सिस्टम दिली आनी आयज ते बेवलाचें काम करता. आमदारान आपल्या तरेन जे टबले पेटी तेवूय दिल्ले आसा. आमदाराचो सदांच आमकां बरो साथ मेळटा. आमदार जेन्ना जेन्ना आमी कामां करपाक पावले ह्या 4 पंचायतींनी ह्या आमदाराचो म्हाका बरो सपोर्ट मेळ्ळो. म्हाका फक्त 2.5 वर्सां मेळ्ळी आनी 2.5 वर्सां म्हाका भरपूर अशी कामां करपाक मेळ्ळी. जे 4 पंचायत नेरुल, रेस मागूस, पिलेन आनी सांगोड्डा हितून भरपूर कामां करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी. आनी कामां आमी फावंडेशनाय घातली आनी जे सरपंचान सांगता ती इनॉग्रेशनाय केली. आमी जे 3 किंग्स चर्चीचे जे आमी पेवर्स घेतलेले, फाटी घातलेले, ब्युटिफिकेशन केल्लें, आतां स्टार्ट केलें पूण तेजें आयज इनॉग्रेशनूय आसा सांजचें. अशी खुबशीं कामां परतून आमचे राम मंदिर बोडचेचो रूम आसा तेजें इनॉग्रेशन आसा. आमचे हनुमान टेम्पल हांगासर रेस मागूस आसा तेजें हॉल बांदलें तेजें इनॉग्रेशन आसा. आमचें सरस्वती मंदिर तेजे वयर पत्रे घालपाचें तेजें आयज इनॉग्रेशन आसा. अशी खुबशीं कामां आमकां ह्या कामाक करपाक मेळ्ळी आनी ताचो सगळो साथ आमची पंचायत आसा. त्या पंचायतीचो बरो साथ मेळ्ळो, आमच्या आमदाराचो बरो साथ मेळ्ळो, ह्या लोकांचो हांगासर आहा पळय त्या लोकांचो बरो साथ मेळ्ळो आनी ह्या सगळ्यांचे साथ सगळ्यांचो आशिर्वाद घेवन म्हाका ही सगळीं कामां करपाक मेळ्ळी. म्हाका खूब इच्छा आसली की फुडें जी आनी कामां उरल्या त्योय करतलो म्हणून. पूण हो वॉर्ड लेडीज जाल्लो आसा पूण कांय जो आमदार आमकां कॅन्डिडेट दितलो त्या कॅन्डिडेटाक आमी सगळे सपोर्ट करुया आनी फुडलीं सुद्दां जी कामां उरल्या ती आमी करुया. सांगपाचें अशें आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आसा जावं नानू जावं तो आमचो कृष्णदास दवळी हे सुद्दां बरे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा. तेणी सुद्दां ही सगळीं चडशीं कामां तेणेच केल्ल्या, तेवूय बरें बरें काम करीत आसा. तेंकाय तुमचो तुमचे कडेन मागता तुमचो तांकां सपोर्ट दिवचो आनी ती कामां कितें आसा करून घेवची. आज आमी फाउंडेशन ऑफ पेवर्स हांगा प्रगती हायस्कुला कडेन जमिल्ली आसा. सांगपाक खूब बरें दिसता. आमचो आमदार अशे तरेन प्रोग्रेस करीत आसा आमच्या विलेजी पुरतेच न्ही तर सराउंडिंग सगळे विलेजी तो कवर करता. ही जी कामां आमी करपाक फुडें सरपाक कारण तोच कित्याक काय म्हणची जावं ZP आसूं जावं सरपंच आसूं, जर आमी तेज्या फुडें जर गेली जाल्यार तो केन्नाच आमकां ना म्हणना. गो अहेड अशेंच तेजें उत्तर आसता आनी तेकाच लागून आमी आज ही प्रगती करूंक शकता. आनी त्याच बरोबर आमी सदांच हांव म्हणटा की आमचो टीम वर्क आनी हो जो आमचो टीम आसा पळय ती खरेंच प्रोत्साहन दिवपी काम फुडें व्हरपाक आमकां तेका लागून म्हाका दिसता की खंय तरी आमी डेव्हलपमेंट करपाक शकली. आनी ह्या इतल्या हांव टर्माक पळयता की फाउंडेशन घालता आनी इनॉग्रेशन
चढ करून झाले नसता, पण आमचो जो आमदार आसा पळय तो फाउंडेशनूय घालता आणि इनॉग्रेशनूय करता. आणि आज म्हाका सांगपाक बरें दिसता की रेश मावशा आनीकूय खूब आमची कामां आसा ती फाउंडेशनूय घातिल्ली आसा थोडी कामां आणि ती इनॉग्रेशनूय केल्ली आसा. हे सांगून हांव देव बरें करूं. म्हाका चड उमेद दिसता जेन्ना जेन्ना आमी आमच्या झेडपीक उलो मारलो तेन्ना तेन्ना तेणी आमचें काम केलें. पयर तेणी फोन केलो काल आनी म्हणल्यार फाल्यांच म्हणल्यार ते टायल्सांचें मातशें हें करुया. हांवें म्हणलें आजुनूय उरलां तुजें काम कित्याक इलेक्शन डिक्लेअर जालें. तो ना ना म्हणलालो उतार दिल्ले म्हणल्यार तुका आपणें तशेंच आपल्या वांगडा आमचो MLA तेन्ना तें काम फाल्यांच सुरू करुया. शॉर्ट टायमान ते तेणीन कामाक सुरवात करता तेन्ना हांव सगळ्यांक झेडपी मेंबर तशेंच आमच्या आमदाराचे ताळयो मारून तुमी सगळ्यांनी स्वागत करता. पयलीं म्हणजे झेडपी खूब कामां केल्ली आसा आमची आनी तेका थोडोच टायम मेळ्ळा. हेच्या आदी 5-5 वर्सां मेळ्ळी आहा तेंच्यांनी तितली कामां कांयच करूंक ना. मेन म्हणजे कितें आहा इस्कॉलां देवळां ही मेन आमची स्थानां आहा थंयसर तेंच्यांनी काम करूंक जाय. त्या प्रमाणे आमचो झेडपी आहा तेका 2.5 वर्सां कितें मेळ्ळी. त्या टायमान तेणी भरपूर कामां केली. आमची आनीक अपेक्षा आसली की तेणी कामां करची म्हणून. म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट करता आमदारा कडेन. आतां आमच्या गव्हर्मेंटान चडशां लेडीज करून सोडलेले आहा जेंट्सांक. तेन्ना आमच्या आमदारान तेजेर लक्ष दिवचें आनी तेजी इच्छा आहा कोणाक लेडीजांक दिवपाची तेकाय तेचोय विचार करचो कित्याक तेका टायम अपुरो मेळ्ळो आनी तुज्या सहकार्यान तेणीन काम भरपूर केलें आनी तो फुडेंय करतलो. इवन फुडें झेडपी दर्यान ना जाल्यार आमी ताका कितें रिक्वेस्ट केल्यार तो आमदाराक सांगून आमची कामां करतलो ही म्हाका गॅरंटी आहा. तेन्ना हांव परत एकदां ताका ताळयो मारून झेडपीचें स्वागत करचें. ह्या कामाक आसल्या कारणान आमकां रेज मागूस पंचायतीन सरपंच तेचे मेंबर जेन्ना जेन्ना हेल्प जाय तेन्ना तेन्ना आमी तांकां उलो मारलो ते करता. तेंच्यांनी अशेंच काम करीत रावचें आनी आमच्या भुरग्यांची सुदारणा करची. हांव परत एकदां आमदाराकूय रिक्वेस्ट करता तुज्यो कितें स्किमी आहा त्यो आमच्या भुरग्यांक लागून तुवें दिवच्यो. ह्या आदी तुवें दिल्ले आसा. पयलीं आमकां तुमी वॉटर प्युरिफायर दिले, मागीर सावंड सिस्टम दिली, मागीर आमकां स्मार्ट बोर्ड दिलो, मागीर म्युजीक इंस्ट्रुमेंट दिले, पेटी तबला दिलो. ते नासले 2 इस्कॉलांक आमी हांगानी लायन आमदाराक उलो मारलो. मातशें ते पळय तेणी रोखडेच 23 डिक्लेअर केले की आपूण फाल्यां तुमचे म्युजिकल इंस्ट्रुमेंट दिता. ती दिवन वेरे आनी नेरूल स्कुलां पळय तितून म्युजीक टिचरूय मेळ्ळे आसा. इतलें सांगून हांव आनी एकदां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आमच्या इस्कॉलाक लागून खूब काम केल्लें आहा झेडपी प्लस आमदारान. तेन्ना हांव परत तांकां मागता. आनी कितें आमकां जेन्ना आमचे रिक्वायरमेंटी खूब आसतली ती सोंपची ना. तुमचे स्किमीन कितें बसता आमदाराचे ते आमच्या भुरग्यांक लागून तुमी हें करचें. हांव नेरूल किसान शिक्षण संस्थेचे वतीन झेडपी आमदार तशेंच ह्या मेंबरांक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेंच्यांनी आपली जी आगदोड थेयल्या आमच्या भुरग्यांक लागून जे भुरग्यांचें कल्याण करपाक शिक्षणाचेर तशेंच बाकीच्या क्षेत्रांचे तशेंच तेंच्यांनी चालू थेयचें अशें हांव रिक्वेस्ट करून आमदाराक आनी आमच्या झेडपीक तशेंच तेच्या वांगड्यांक देव बरें करूं म्हणटा. To thank and express my sincere gratitude towards donating nice paper for our school premises. Sir, your cooperation plays a very vital role in enhancing the students' experiences and staff, thereby collaborating to a greater development. Thank you once again, sir. God bless you.